आराधा आराधा स्वाती sacramenta आराधा आराधा स्वाती sacramenta भक्तीन मानान घालत्या काळजान करता तुका नमन आराधा आराधा स्वाती sacramenta आराधा आराधा स्वाती sacramenta भक्तीन मानान घालत्या काळजान करता तुका नमन करता तुका नमन स्वादिक जाऊन असलेल्या जेजू ओ तुझो स्वादिक मोग खऱ्या मोगाक आशेवच्या ताणेवच्या अत्रेकच्या हर एकल्याक दिवच्याक या बुड्या रुपार तू खरेपणे हजर आसाय ओ संसार खऱ्या मोगाक आशेता या संसारांतलो मोग जायते पावटी स्वार्थान भरलेलो कपटी मोग सुरवेर मोगाचे उतरां उलोवन उपरांत तांच्या पासांत संपडाशय करतात आनी आमकां खरो मोग दिवच्या बदलाक आमचे तावन कितें मेळटा तें अत्रेगान सोदतात आनी आमकां लुटतात वै जेजू या संसारांत खरो मोग जायते पावटी आमकां मेळना या खऱ्या मोगाक अभाव आसा अभाव आमचे थंय आसा आमच्या कुटुंबांत आसा आमच्या समाजांत आसा आमच्या समारा आसा हो अभाव भरती करूंक या सक्रामेंतांत आसलेलो तूं मात्र सकताय आनी त्या देखून ये जेजू आमी हांगासर आसा या तुझ्या मोगान आमची काळजां पेटय म्हणून मागोंक या तुझ्या खऱ्या मोगान आमचो स्वार्थ धांवडाय म्हणून प्रार्थना करूंक आनी अशें हे जेजू तुवें केल्ल्या बरें आमी मोग करून आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या समारा आमच्या समाजांत खरो मोग दिवची खरो मोग पसारची खरी क्रिस्तांवां जावन आमी आसूंक तूं तुजे कृपेन तुज्या मोगान आमकां भर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं खालतेपणे आनी विश्वासपणे आमी मागता जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो
तुझो सांगात आशेत हांव तुझी कृपा लालेत हांव तुझो सांगात आशेत हांव तुझी कृपा लालेत हांव हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतांव आराधन आराधन स्वाधी सक्रमेंता आराधन आराधन स्वाधी सक्रमेंता कालत्या काळजान भक्तीन मना करतां तुका नमन करतां तुका नमन येशू तुका नकारलेल्या त्या पेद्रूक जिवंत जाल्या उपरांत तू भेटता आसतना त्या पेद्रू लागीं तुवें विचारलें सिमोन पेद्रू जॉनाच्या पुता तू म्हजो मोग करताय गे पेद्रू जॉनाच्या पुता तू म्हजो मोग करताय गे वय मोगळा जेजू 3 पावटी हे सवाल तुवें ताका विचारलें हे सवाल 3 पावटी तुवें कित्याक विचारलें वय ताचे तावन सारकी जाप मेळचे खातीर पयले 2 पावटी सिमोन पेद्रून सांगलें वय हांव तुजो मोग करता पूण ताणें उसारलेलो तो मोग म्हणलो शब्द खऱ्या मोगाक वापरचो शब्द न्हय आसलो ताणें मोग म्हणलो उसारलेलो तो शब्द खऱ्या मोगाक उपयोग करचो शब्द न्हय आसलो आनी त्या देखून हे जेजू तुवें पेद्रू लागीं परत परत 3 पावटी विचारलें आनी अखेरीक जेन्ना खऱ्या मोगाक उपयोग करचो शब्द उसारन वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार फरा तुवें ताका सांगलें चलय म्हज्या शेळयांक या पेद्रू तावन खरो मोग तूं आशिल्लोय आनी एकल्या खातीर जीव दिवचो मोग तुवें ताचे तावन विचारलोय स्वार्थान भरलेलो मोग न्हय खोट्यापणान भरलेलो मोग न्हय बदलाक आपणाचें बरेंपण लेखी नासतना पेल्याचें बरेंपण लेखचो मोग तुवें ताचे तावन विचारलोय हे जेजू आयच्या दिसा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उड्या रुपार हजार आसो तूं हांगासर तुजे समोर थिबेर पडलेल्या तुका आराधन करूंक आयलेल्या हर एकल्याक तूं हेंच सवाल विचारताय आमची जण एकल्याची नांवां कान म्हळ्या बरें तो विचारताय तूं म्हजो मोग करताय गे वय आमी खऱ्यान मोग करता वरेक तूं आमच्या लागीं विचारूच रावताय खरो मोग तूं करिनाय गे हे जेजू वय आसूं आमकां जण एकल्याक त्यागान भरलेलो सॅक्रिफिसान भरलेलो मोग करूंक आपयताय जो मोग आमचे तें आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेसमारा उणो आसा तसल्या मोगान आमी सदांच जियोंक तूं आमकां आदार दी हे जेजू असलो मोग करूंक आमचें बळ पावना असलो मोग करूंक आमचे सकत पावना आनी त्या खातीर
आम्ही हांगासर आसाव, तुझे समोर आसाव. ही सकत तुझे तावन येता, हे बळ तुझे तावन येता म्हळ्यार त्या विश्वासान. जेन्ना हे बळ तुझे तावन आमकां मेळटा, जेन्ना आमी तुझे बरें तुवें आशोवच्या बरें आमी मोग करचे व्यक्ती जाता. आमच्या कुटुंबांत आमच्या संसारा खंयसर आसाव थंयसर कोणे तुवें आमचे तब्येत घालाय तांचो मोग आमी तुवें आशिल्ल्या बरें करता आसतना हे जेजू सर्गेचे राज हांगासरच आमी अनुभव करता. तर हे मोगळा जेजू असल मोग आमी सदांच करच्याक तुजे कृपेन आमकां बर. असल मोग करीन आसलेल्या खातीर, असल मोग करूंक सुकोन पडलेल्या हर एका संदर्भा खातीर आमी तुज्या लागचे भोगसाण आमी मागता. स्वार्थ आमी आमचो घेवन खऱ्या मोगाक पयस दवरलेल्या खातीर आमकां जन एकल्याक तूं बक्षीस जेजू. या वरवीं आमच्या कुटुंबांत समाधान आमी हाडलेलें आसा. या स्वार्थाच्या मोगाद्वारे आमच्या कुटुंबांत झगड्याक आमी आव्हान दिल्लें आसा. जायत्या घोवा बायलां मदें भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें तात्सार आयिल्लो आसा. तांच्या संबंधांत फूट आयिल्ली आसा, कुटुंबां पयस जाल्लेलीं आसात, विच्छेदान ह्या संवसारांत सडलेले आसा. आवय बापाय तावन भुरगीं पयस रावलेलीं आसात. ह्या स्वार्थाक लागून, ह्या स्वार्थान भरलेल्या त्या मोगाक लागून हे जेजू धर तुजो आधार आमकां जण एकल्याक तो फावो कर. ह्या मोगान आमचें जिवीत भर, ह्या मोगान आमचें काळजां भर आनी अशें सगळें आमचें जिवीत तुजो करून मोग अनुभव करून जियोवचें तसलें जिवीत जातलें. हे जेजू तुजो आधार आमकां दी म्हणून आमी मागता. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो, समाधानाचो प्रकाश मागोवचो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो, समाधानाचो प्रकाश मागोवचो. तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक जगत लालेतां. तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक जगत लालेतां. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वाधी सक्रमेंता. आराधन आराधन स्वाधी सक्रमेंता. भक्तीन मोना खालत्या काळजा, भक्तीन मना खालत्या काळजा. करतां तुका नमन, करतां तुका नमन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका सुम्या जेजू,
तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या स्तुती तुका जेजू सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जय जेजू जय तुका सुम्या जय जय जेजू तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या हर्षितां जेजू तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या होगळाप जेजू तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या वंदन तुका जेजू सुम्या जेजू वंदन तुका महिमा सुम्या तुका जेजू सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या हालेलुया जेजू हालेलुया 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 आमी सुमेस्तां उबी रावया मुगाळ भवन आनी भयणीनो कोरिंत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 12व्या आवास्वरांत 4 वळीतावन सांब पावलो पवित्र आत्म्यान दिवच्या देण्या विशांत अशें बरयता तो म्हणटा आत्मीक देणी विविध आत्मीक देणी विविध थंयसर वैविध्यता आसा पूण तो म्हणटा एकच आत्मो तो दिता हर एक देणी मोगाळ भावान आनी भयणीनो त्या एका आत्म्यान तावन येवचें तें कोणाय वरवीं येवचें न्हय आमचेच तावन तें उपजोवचें न्हय तें येवचें त्या देखून खंय तावन तीं येतात पळया ताचे सरशी आमी येवंक आसा ताचे सरशी आमी रावोंक आसा ताका आमी लागीं सरोंक आसा परत तो म्हणटा सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकाच सोम्यांची आमी सेवा करता आनी कामांय वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण सोमेस्तान थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच आमची कामां आमचे प्रयत्न ती जारी जायचे जाल्यार पवित्र पुस्तका प्रमाणे जारी जावचे म्हळ्यार त्या कामाचो शेवट आपणावचे खातीर आमकां देवाची ससाय गरज आसा आनी चड करन सांब पावल हांगासर आत्म्या विशांत बरयता देखून त्या आत्म्यांची ससाय आमकां गरज आसा न्हय जाल्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमचे श्रम व्यर्थ जाता तेंच कीर्तनगर म्हणटा जर देव घर बांदिना वावराड्यांचो वावर व्यर्थ जर देव घर राखून वरिना राखवाल्यांचो वावर व्यर्थ राखवाल्यांक तें आसचें बेश्टें ताका सांबाळ दिवचें बेश्टें पयल्यान पयलें देवानच राखून वरीचें मुखारसून तो म्हणटा सकाळीं बेगीन उठचें व्यर्थ सकाळीं आमच्या कामा खातीर शिकपा खातीर भुरगीं उठतात तें व्यर्थ जाता कितलेशे धाकले आसात शिकप व्यर्थ जाल्ले हांवें पळयलां थोडे फावटी कितेंय शिकतात शिकलें काम तें मेळना मागीर कालंगे 6 म्हयन्यांचो कोर्स करतात आनी त्या कामाक वेतात थंयसर 3 वर्सां शिकलें या 4 वर्सां शिकलें तें खंयच्याक उपकाराक पडना हांगासर 6 म्हयन्यांनी कालें शिकलें तांतूं एक कालंगे काम मेळटा आनी तें काम करनासता दुसरो निर्वोग नासता आसतना पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो कितल्या जाणांच्या जिवितांत अशें जाल्लें हांवें पळयलां व्यर्थ जालां आमचो वावर थोड्या फावटी कितलो व्यर्थ जाता तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलें असलें अनवार भोंवतणी जावचें आमी पळयलां जावं पुरो माध्यमांनी वायनाडांत कितें जालें तुमकां कळीत आसा कितलींगी घरां कोसळ्ळीं गेलीं तांचीं सपनां तांचे इरादे तांची येवजण्यो तांणी इतलो तेंप केल्लें प्रयत्न खंय गेलें वाळोनूच गेलें न्ही गे वाळोनूच गेलें त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी उराचे जाल्यार आमी आसाचे जाल्यार
आमचें अस्तित्व म्हणलें तें बाळवाजें जाल्यार आमच्या अस्तित्वाचो शेवट जोडीचें जाल्यार मोगाळ भवन आनी भयणीनो तें देवान मात्र त्या देवा वरवीं मात्र साध्य आमचे वरवीं बिलकुल न्हय. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो सकाळीं बेगीन उठचें व्यर्थ जाता, रातीन तोडो करून न्हिदोंक वेचें व्यर्थ जाता. त्या देखून हांगासर सांत पावल म्हणटा कामां वेगवेगळ्या तरांचें आसात पूण सोमेस्तान थंयसर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हणून दिल्यांत. आनी देव मोगाळ भवन आनी भयणीनो ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर विविध देणी आमकां दिता आमच्या आदाया पासत, आमच्या बऱ्यापणा पासत. तें देवान दिवचें बरेंपण संपूर्ण रितीन आमी आपणावच्या पासत, अनुभव करच्या पासत ताच्या विणें जायते फावटी आमी जोडलेले आमकांच अनुभव करूंक मेळना. कितलींशीं जाणां आसात मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जायते आसा पूण अनुभव करूंक तांच्यान जायना. जायते आसा अनुभव करूंक जायना. पिडा सोडना आनी कितें घरांतलें कच्चाट तें सोडना. आस्ती जायत्यो आसात पूण झगडें अनुभव करूंक जायना. तांतलो आदाय आमकां मेळना, ताचें बरेंपण आमकां फावो जायना. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो हांगासर आमी ह्या सोम्या समोर रावया, ताचो आधार आमी मागया. ह्या वरवीं आमकां हर एकल्यांक त्या पवित्र आत्म्यांची देणी भरपूर मापान मेळोवन आमचें जिवीत बरें जावंक ह्या पवित्र आत्म्यांच्या देण्याच्या ससायन आमच्या जिवितांत कितें आमी सगळें करता, कितें शिकप आमच्या भुरग्यांक आमी दिता, कितें प्रयत्न आमच्या जिवितांत आमी करता, तें कितेंच वेस्ट जायना अशें, व्यर्थ जायना अशें देवा तें सगळें त्या शेवटाक फावय म्हणून आमी मागया. आमी तुजेर हुंदोन आसा, तुजे विणें आमच्यान एक मेट मुखार काडूंक जायना. त्या देखून जेजू आमकां कुमोग कर, तुज्या देण्याने आमकां बर, तुज्या सक्तेन आमकां बर. आमचें जिवीत फळादीक कर, आमचें जिवीत भळादीक कर. पवित्र आत्म्याचे ससाय मागून आमी गीत गावया. सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सताच्या आत्म्या आमकां हर एकल्यांक सत कितें तें शिकय. नितीच्या सुर्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत उजवाड फांकय. ह्या वरवीं आमी काणकोणचो विशेव सयत तो फळादीक जावं, ते व्यर्थ जायना जावं. आमचे हात वयर मारया. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय.
नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकर सताच्या आत्म्या सतमाका शिकर नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकर सर्गीच्या रासाच्या कुरफेसली देवोन ये बेगिस्त मोगाजरी सर्गीच्या रासाचे कुरफेसली देवोन ये बेगिस्त मोगाजरी धैर्य दिवच्या आत्म्या प्रेमोचे थांबडाय झुजोच्या आत्म्या कथमोचे निवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या प्रेमोचे थांबडाय झुजोच्या आत्म्या कथमोचे निवराय सर्गीच्या राजाचे कुरफेसली देवोन ये बेगिस्त मोगासरी सर्गीच्या राजाचे कुरफेसली देवोन ये बेगिस्त मोगासरी हालेलुया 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 Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ये पवित्र आत्म्या हर एक आत्मिक धनी तुझे तावन येतात म्हळ्यार सत वळखून घेवन या सगळ्या आत्मिक धन्याने तू आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता जी देणी तू आमकां दिताय ती देणी घेवन आमचे जिवीत जियेत आसतना निजायक आमच्या जिविताचो शेवट आमी आपणायता हे पवित्र आत्म्या जेन्ना तुजी देणी घेवन आमचो वावर आमी करता आमच्या जिवितांत आमी फुडें वेता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी करचे ते कितेंय तें व्यर्थ जायना आनी आमचे प्रयत्न केदेंकच निर्फळ जायना त्या देखून हे पवित्र आत्म्या हांगासर आसलेल्या हर एकल्याचेर तूं देवून ये आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तूं देवून ये शिकापचीच्या भुरग्यांचेर तूं देवून ये आमच्या हर एका युवा जाणांचेर तूं देवून ये कष्टान नसतान सांपडलेल्यांचेर देवून ये काजारी जिवीत जियेतल्यांचेर आनी प्रत्येक जावन काजारी जिवितान समस्यांनी भरलेले काजारी जिवीत जियेतल्यांचेर तूं देवून ये हे पवित्र आत्म्या आमकां हर एकल्याक तूं तुज्या देण्याने भर आनी आमच्या जिविताचो शेवट आमी करच्या हर एकल्या कामाचो शेवट तो जोडोवंक आमकां तूं आदार दिवंक हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यां जेजू अर्घां तुका सुम्यां जेजू भोगलाप तुका सुम्यां जेजू स्तुती तुका सुम्यां जेजू जय जय तुका सुम्यां जेजू वंदितां तुका सुम्यां जेजू महिमा तुका सुम्यां जेजू आराधना तुका सुम्यां जेजू देवाचें उतर आमी आयकुया उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्परा देवान रचल्या सर्व मनजाती पैकी स्वरूप बहु हुशार ताणें स्त्रियेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली बागेच्या रुखाचें फळां आमी खावयेत पूण बागेच्या मदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां तें तुमी खावंक नजो मात्र न्हय तें आपडूंक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतेल्यात तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हणलें
ना तुमी मोरची नात देव हें जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारके तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. मगळ भावांनो आनी भयणींनो आमकां जायत्यो ताळण्यो येतात न्ही गे येतात गे ना हर एका दिसा हर एका घडये म्हळ्यार बरें ताळण्यो येतात आमी ताळण्यांक संपडता गे जायते पटे संपडता येवेक ताळणी आयली गे येवेक ताळणी आयली गे आयली ये ताळणेक संपडले गे संपडले तर कित्याक संपडली ह्या विशयांत इल्लोसो नियाळ करया आनी सांगता आनी एक संगती आमी नियाळाक घेवया ती कितें गे म्हळ्यार आतां येवेन पताक धरलें वय गे आदावानी पताक धरलें गे वय आतां ह्या दोगां पैकी पाताका धरलेल्या ह्या दोगां पैकी कोणाक चड आमी दुरसोवंक जाय येवेक गी आदावांक येवेक गी आदावांक कोणाक दुरसोवंक जाय दोगांक गे पळया कोणाक दुरसोवंक जाय गे म्हणून चड मगळ भावांनो आनी भयणींनो आमी वाचलेल्या वाचपांत कितें पळयलें गे म्हळ्यार सोरोप स्त्रियेक म्हणटा तुमी मोरची नात कितें म्हणटा कितें म्हणटा फाटल्यान जाप दिया कितें म्हणटा तुमी मोरची नात एकलो बायबल स्कॉलर आसा ताचें नांव आसा स्कॉट हॅन म्हणून तो एक फामाद देवशास्त्री आनी प्रोफेसर आनी तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हांगासर सोरोप सोरोप येवेक जीव काडची धमकी दिता सोरोप कितें करता जीव काडची धमकी दिता आनी आमी पवित्र पुस्तकांत मगळ भवन बिन विविध जाग्यांनी गेल्यार आमी कितें पळयता गे म्हळ्यार सोरोप म्हणलो शब्द कितें सांगूंक उपयोग केला गे म्हळ्यार ती एक जिवी भिरांकूळ भिरांकूळ जिवी बेस्तांवची तसली अपायकारी जिवी ड्रॅगन आयकलां गे तुमी ड्रॅगन तसली एक जिवी म्हणून दाखोवच्याक तो सोरोप म्हणलो शब्द उपयोग केला त्या देखून सर्पा मुखार रावचें म्हळ्यार खाली त्या ल्हानशा जीवदाळे मुखार रावले बरें न्हय एक बडी काडून आत्तां तुका मारता म्हळ्यार बरें न्हय बदलाक एका भिरांकूळ भिरांकूळ एका व्यक्ती मुखार रावलेल्या बरें आतां तुमकां कितें जाता एकलो तुमच्याक एकलो धडंग एक व्यक्ती येवन रावल्यार तुमकां बेन दिसता गे संतोश जाता बेन दिसता न्हय गे बेन दिसता आनी हांगासर आमी पळयता मगळ भवनान बेनून जर एकलो व्यक्ती
व्हडल्या बुलेटार येता व्हडली जॅकेट आनी ती घालया आनी तुमी एकलीं तासान म्हणचीन त्या घरा आनी येता आनी ताच्या जॅकेटी भितरली व्हडली एक सुरी भायर काडन तुज्या गळ्या कडेन दवरता आनी म्हणटा आतांत भितर वचून आमी तुज्या सांगात येता सगळ्यो सावयी म्हाका दी तूं मरची नाय समजलें गे तूं मरची नाय सरपाचें उतरां तेंच तूं मरची नाय ताचो अर्थ कितें जर तूं ह्यो सावयो म्हज्या हातांत दिनाय जाल्यार पळयता तूं कशें वाचताय गे म्हणून पळयता तूं कशें वाचताय गे म्हणून तुजो जीव काडिनासतना हांव रावना तूं मरचे बरी हांव पळयता सोरोप तशें उलयता ह्या रुखाचें फळ कांय नाय जाल्यार तुका मरचे बरें हांव पळयता केल्यार तूं तुका सोडटा मरिना पळया मगाळ भावान आनी भयणीनो त्या खातीर हांगासर पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवान रचलेल्या हर एका रचने पैकी सोरोप हुशार म्हणून धमकी दिता आतां येवे मुखार दोन ऑप्शन्स आसात येवे मुखार कितले ऑप्शन्स आसात दोन ऑप्शन्स आसात एकच त्या सैतानाच्या हातांत एक मार्तिराचें मरण मरचें सोरोप एक्चुअली येवेक मार्तिराचें मरण मरोंक आपयता अवकाश दिता आनी एक ऑप्शन कितें म्हळ्यार पाताक आदारचें दोन ऑप्शन्स मगाळ भावांनो आनी भयणीनो हर एक पावटी पातकाची ताळणी येता आसतना आमचे मुखारी जण एकल्यांच्या मुखारी दोन ऑप्शन्स उबे जातात एक पाताक आदारचें ऑप्शन मागीर एक पातका विरोध झुजचें ऑप्शन गरज पडल्यार जीव सयत दिवचें तें ऑप्शन पळय मारिया गोरेट्टी सांतिणे विशयान तुमी आयकलां जावं पुरो एकलो सोलो तिचेर बलात्कार करूंक तो पळयता आनी मारिया गोरेट्टी कितें म्हणटा त्या तरणाट्या लागीं हांव मरूंक सयत तयार आसा पूण पाताक हांव करिना आनी तो तरणाटो कितें करता सुरयेंत मारिया गोरेट्टीक कितले गे पावटी सौदागी कितले गे पावटी तिच्या पोटाक सुरी तोपता आनी मारिया गोरेट्टी मरता हर एक पावटी मोगाळ भावान आनी भयणीनो पातकाच्यो ताळण्यो येता आसतना हे दोन ऑप्शन्स आमचे समोर रावतात आमी खंयचें ऑप्शन विंचता ताचेर हुंदोन तूं कोण म्हणलें दिसून येता एकच तूं सांत एकच तूं पातकी एकच तूं पातकी मगाळ भावान आनी भयणीनो येवेक सुलाभयेन मंगा करूंक जायना म्हणून सोरपाक कळ्ळें आनी सोरपाक कळ्ळेंच सोरोप परत्यान कितें म्हणटा तो हांगासर पळया मगाळ भावान आनी भयणीनो
कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सर्पान म्हणलें देव हें जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. परत्यान सरप कितें करता, त्या येवेक परत्यान नाडटा. परत्यान तो म्हणटा अळे देव आसा पळय वो देव, त्या देवाक तुजें बरेंपण नाका. ही फळां केल्यार तुमी कितली शक्तिवंत जातात म्हणून देवाक कळीत आसा. त्या देखून तुमी कितली शक्तिवंत जाशात म्हणलें चिंतून देव भियेता. देव भियेता. त्या देखून ही फळां खावची नाका म्हणून देवान तुमकां सांगलां. तुमची समृद्धी देवाक नाका. तुमी समृद्धी बरी जातात, तुमी देवा सारकी जातात. पळय मगळ भावान आनी भयणीनो, ह्या सैतानाची ताळणी एका वयर एक दिता. आनी उपरांत आमी पळयता तांच्या मदें जायतें संभाशण जाल्या उपरांत, ह्यो ताळणी चड आनी चड जाल्या उपरांत अखेरीक येवेक भक्ता गे वय हें फळ केल्यार आतां हांवें 2 संगती म्हाका बऱ्याक पडटात. 2 संगतींनी म्हाका बरेंपण जाता. एक कितें म्हळ्यार मार्तेराच्या मोरान आडावंक जाता. वय गे न्हय? सैतानान सांगलां केल्यार तूं मरिनाय, कांय नातल्यार हांव तुका तूं मोराशें करता. एक मार्तेराच्या मोरान आडयलेल्या बरें जाता. आनी दुसऱ्यान कितें जाता गे म्हळ्यार दुसऱ्यान येव चिंता हांव देवा बरी जाता, हांव श्रेश्ठ जाता. देवा बरें जावचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार मगळ भावान बीन सकट समजोनी आपणावची. हांगासर सैतान कितें म्हणटा, तुका बऱ्या वायटाची समजोनी मेळची म्हळ्यार कालें. बऱ्या वायटाची समजोनी मेळची म्हळ्यार कालें. बरें जावन आसा एक एक्स्ट्रीम, वायट जावन आसा आनी एक एक्स्ट्रीम आनी एक पोंत. एका पोंताक हांव आनी एका पोंताक तुका जणवाय मेळटली म्हळ्यार कितें, सगळी जणवाय तुका मेळटली म्हणून. कोणी विचारल्यार तुका ह्या केरेकट्टे विशयान कितलें कळीत आसा? हांव म्हणटा म्हाका ह्या केरेकट्ट्या विशयांत नॉर्थांत सावथ आनी इस्टांत वेस्टा वरेग म्हाका कळीत आसा म्हळ्यार अर्थ कळलो. अर्थ कळलो. ह्या विशयांत ह्या जाग्या विशयांत म्हाका कळीत नातलें खंयचेंय ना म्हणून अर्थ न्हय गे. तशेंच बऱ्या आनी वायटाची समजोनी म्हळ्यार बऱ्यातावन वायटाची समजोनी म्हळ्यार सगळी समजोनी आपणावची. ती समजोनी कोणाक मात्र आसा? देवाक मात्र आसा. देवाक मात्र आसा, आमकां ना. आमकां ह्या पृथ्वींतल्यान समजना. ताच्या उपरांत दुसरे प्लॅनेट्स आनी पुरो आसात, स्पेस आसा, तांतलें कितलें आमकां समजता न्हय गे. हांगासर येवेची ती ताळणी, ती ओडणी विशेश जाता आनी ती पाताक आदारता. पाताक आदारता. आतां दुसऱ्या सवालाक आमी येवया. दुसऱ्या नियाळाक आमी येवया. तो नियाळ कितें गे म्हळ्यार आतां कोणाक चड दुरसवचें. आतां पळय मगळ भावानो आनी भयणीनो, हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार येव खाता आनी आदावांक दिता आनी आदावें खाता. आदावें खाता. आतां हांवें उडोल विचारलें तुमकां आतां कोणाक चड दुरसवंक जाय गे म्हणून. येवेक गे आदावांक. हांगासर कोण अबल कोण अस्कत, येवगी या आदावंगी. मगळ भावानो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी सारको नियाळ केल्यार तांतले विशय आमी समजल्यार आमकां कितें कळीत जाता गे म्हळ्यार हांगासर येव आबल न्हय, आदाव चड आबल.
आम्ही पळया एक दोन संगती ह्या विशयांत आम्ही समजूया. पहिल्यान पयलें हांवें येदोळूच सांगलें ही स्थळणी त्या जैत व्हडल्या सैतानांतावन येता आसतना ती कितें करता एकलीच त्या सैतानाक फूड करता न्ही गे. त्या सैताना लागीं संवाद चलयता ते सुलाभयेन तें पाताक करिना, सुलाभयेन तें पाताक करिना. थंयसर तांच्या मदें उलोवणें जावचें, संभाशण जावचें आमी पळयता. आनी सैतानाचो वत्तड चड जाल्या उपरांत ती पाताक आदारता. पूण अनेक कुशेन आमी पळोवया. आदाव कितें करता? येवेन दिल्ल्या कुठल्या खाता, येवेन दिल्ल्या कुठल्या खाता. आदाव काय रेजिस्ट करता गे. ना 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 आमकां देवान सांगलां तें खावं नजो म्हणून सांगता गे, सांगता गे. हां हांगा मूर्ख कोण तशें जाल्यार, भिवकुरी कोण हांगा तशें जाल्यार? आदाम. स्त्री हांगासर बळवंत म्हणून दाखयलां. त्या देखून मकळ भावान आनी भयणीनो, स्त्रियांक तांची पाट तापोवची गरज आसा हांगा. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी चिंतचें येवे वरवीं सगळें पाड जालें म्हणून, पूण ना. व्हडलें पाता कोणाचें म्हळ्यार आदावांचें. कित्याक म्हळ्यार कितेंच रेजिस्टन्स नासता आसतना ताणें तें पाताक केलें. आतां पळया फॉर एग्जाम्पल, आतां एक पाताक दोगां एक पाताक करतात म्हूण चिंत्या. एकाच रितीचें पाताक दोगांक करतात. एकलो मस्त रेजिस्ट करन, झगडन, आनीकालें करन, मागीर ताच्या वत्ताडाक लागून तें पाताक करता म्हूण चिंत्या. आनी एकलो कांय ना, तक्षण करता. हातून कोण चड सुखीदार जाता सांगा? झगडन उपरांत वत्ताडाक लागून पाताक केल्लो मनीस गी कांयच रेजिस्टन्स दाखयनासतना, कितेंच झगड नासतना पाताक केल्लो मनीस. कितेंच झगड नासतना पाताक केल्लो मनीस चड सुखीदार जाता. चड फावटी पळयता पातकाक व्हरता आसतना तशेंच न्हय, पिये रे काही जायना रे, काही जायना, नाका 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 हांव पियेना, म्हाका तें समाने तें समाने तें समाने म्हणून जायते जण कितें करतात, पियोवण्या विरोध आनी खंयच्याय पथका विरोध रेजिस्ट करतात, झुजतात. थोडे फावटी अखेर एक वत्ताड तांकां नासतना इल्लें पियेतात, ताच्या उपरांत परतान बंद करतात. पळयात, तें पथका विरोध तें झूज आमचें जायचें. पथका विरोध तसलें झूज आमचें जायचें. तवळ देवा समोर आमी सड्ड सुखीदारां जायना मगळ भावान आनी भयणीनो, सड्ड सुखीदारां जायना. आतां हांव बरें करचें न्हय, हे पियोंक या रे, आं भय म्हाका मस्त आशा तावन मस्त तेंपा तावन पियोवची म्हणल्यार आशा आसा, या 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 कालें कितें पता करया गे, तें सोरो पियोंक गे आनी तें कितें करया गे, आं या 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 पळया. आमी खंय आसा मगळ भावान आनी भयणीनो? पथका विरोध झुजची जावन आसांव गी, या सुलभेन कोणें सांगलें देखून तक्षण पाता करची व्यक्ती आमी जावन आसांव? एक संगत ती. त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो, हांगासर आमी पळयता कितें म्हळ्यार आदांवचें चड सूख आसा हांगासर, आदांव चड अस्कत म्हणून आमकां दिसता. दुसरी गजाल कितें गे म्हळ्यार, आतां हो उपादेश आसा पळया, खंयचो उपादेश? ती फळां खावंक नजो म्हणून सांगलो उपादेश देवान डायरेक्ट कोणाक दिल्लो सांगा? एवेक न्हय, आदावांक दिल्लो. वो उपादेश दिता आसतना देवान मगळ भावान आनी भयणीनो या रुखाची खंयचीय फळां खावंक नजो म्हणटा आसतना येव आसली गे. एवेक रसलां गे सांगा? एवेक रसोन ना, येव नातली. पळया पवित्र पुस्तकान पळया,
हे वेक कोणातावन कळलें? हे वेक त्या रुखाचें फळां खावंक नजो म्हण कोणें सांगिल्लें? आदावन सांगलें, देवान डायरेक्ट सांगलें गे? ना. आतां पळय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जावं पुरो तुमी बायकार या तुमचें कार काण घेवन तुमची गाडी काण घेवन येतात आनी खंयसर तुमी पार्क करतात. ओके, गाडी पार्क करतात आनी खंय गे वेतात आनी पाटी येता आसतना थंयसर तुजो फ्रेंड कोण गे वळखीचो सुणटा, अळे पुलीस आयिल्ले आतां, पुलिसांनी सांगलां ही गाडी हांगा तावन काडीजे म्हण सांगलां म्हणून सांगतात. तुमी काडिनात. ओके, ताच्या उपरांत तुमी थंय आसता आसतना पुलीस येता आनी म्हणटा, अळे ही गाडी तुवें काडीचे, तूं काडिना म्हण चिंत्या. आतां फ्रेंडान सांगलें आयकनासतना रावच्याक आनी पुलिसांनी सांगचें आयकनासतना रावच्याक व्यत्यास आसा गे? समजलें गे? म्हणजे सवाल समजलें गे? फ्रेंडान सांगलें आयकनासतना रावच्याक आनी पुलिसान सांगलें आयकनासतना रावच्याक व्यत्यास आसा गे? सांगा. खंडी जावन व्यत्यास आसा, खंडी जावन व्यत्यास आसा. फ्रेंडान सांगलें आयकनातल्यार पुलीस ನಾನು ಅವರಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದೇನಲ್ಲ म्हणल्यार तें तितलें गंभीर जायना. पूण पुलिसानंत डायरेक्ट सांगून तूं आयकना जाल्यार तें गंभीर जाता. तुका फायन घालयत आनी तुजे गाडयेंत आनी सीज करयत. ह्या दावांनी हे वेतें जाल्लें तेंच. त्या देखून ह्या दावांक डायरेक्ट कमांड कोणांतावन आयिल्लें? देवातावन आयिल्लें. आनी हे वेक कोणांतावन या उपादेसा विशांत कळलें? आदावन तावन. त्या देखून देवा मुखार कोण चड सुकेदार? आदाव सुकेदार. हे न्हय. जायते फावटी आसा पळय, आमी म्हाका गुर्तूना आमी ल्हान आसतना दुरसोवचें आसलें, हे वेकत दुरसोवचें आसलें. ती एक येव खंयच्या कश्टाची कोण ना. तिणें एक फळ खायनातलें जाल्यार आनी तें आदावंक दिनातलें जाल्यार आमी आतां कितलीं बरीं आसतीं. हांगा पाताक आसतना कालें बरें आमी आमच्याच भुरग्यां मतीर आमी चिंतचें आसलें. तुमी त्या विशयांत तें चिंतलां गे म्हाका कळीत ना. पूण मोगाळ भावनान बीन पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन करता आसतना, पवित्र पुस्तक शिकता आसतना आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार आदाव आनी येवे मोदें घट शक्तिवंत पातकाक रेजिस्ट केल्ली, त्या सैताना मुखार रावल्ली ती श्रेष्ठ व्यक्ती कोण गे म्हळ्यार येव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. तर मोगाळ भावांनी भयणीनो, आमकांय ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत व्हरतो एक संदेश आसा. पयल्यान पयलें हांवें सांगिल्लें तें कितें गे म्हळ्यार हर एक पोटी पाताक आदारता आसतना दोन ऑप्शन्स तुका आसात. खंयचें तूं चूज करताय? पाताक करूंक या शांत जावंक? हेवेन पाताक आदारलें, आमी शांत जावया. त्या खातीर आमकां देवान आपयलां. त्या खातीर देव सक्रामेंतांत आसलेलो आमकां आपयता. त्या खातीर ही कृपा तो तुमकां दिता. दुसऱ्यान मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी कितें करया? झुजया. पातकाची थाळणी येता आसतना हे वेळ बरें झुजया. आदां बरें तक्षणच पाताक करचें नाका. देव आतां ह्या दिसांनी कितें करता म्हळ्यार ताच्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांतर डायरेक्ट आमच्या लागीं उलयता. कोणेंय सांगिल्लें म्हणून पाद्रपान सांगिल्लें, पप्पान सांगिल्लें, मम्मीन सांगिल्लें, फ्रेंडान सांगिल्लें म्हणून न्हय. देव ताच्या उतरां मुखांतर आमच्या लागीं प्रत्येक रितीन स्ट्रेट जावन मुखामुखी जावन तो आमकां उलयता. पाताक करून वचो म्हणटा. पातकीची बदला सर्गेंचें राज सोदा म्हणून म्हणटा. त्या देखून
देवाचे कमांडमेंट आमकां हर एकल्यांक डायरेक्ट त्या देखून तें कमांडमेंट आमी मोडल्यार आमी चड सुखीदारां जाता, चड पातके जाता. धर्म गळपावन आनी बेनिनो एक घडीभर देवाचो आदार, कृपेचो आदार आमी मागया. आमच्या चलते जिवितांत पथकाचे विंचोवन घरी नासतना रावून आमी ल्हान ल्हान सांत जावन जियोंक देवाचो आदार मागया. पथकी जिणेक न्हय भगिवन जिणेक वेंग मारच्याक देव आमकां आदार दिवं दे म्हूण प्रार्थना करया. देवान आमकां सकत दिल्ली आसा, पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां दिल्ली आसा. ही कृपा घेवन आमी पथका विरोध झुजया, पथका विरोध झुजया आनी जैतेवंत जावया, जैतेवंत जावया. ह्या जैता खातीर ताणें आमकां आपयलां. ह्या खातीर गरजेचो कृपेचो सक्तेचो आदार देव आमकां उदंड मापान दिवं दे म्हणून आमी मागया. आमी सर्वां उबे रावया. आमचे हात आमी उबारया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा ह्या तुज्या उतरां मुखांत आमकां दिल्लो तो संदेश चलत्या जिवितांत आमी जियोवच्या खातीर आनी पातका विरोध झुजची, पातका विरोध जैतेवंत जावची, तुजें भगेवंत भुरगीं जावन आमी जियोवच्या खातीर आमकां आदार दी. ह्या खातीर तुजो आदार आमी मागता आसतना ह्या आदारा सोवें हांगासर तुजीं भावंडां तांच्यो विविध इतर गरजो हाडून आयल्यान मगळा जेजू, जेन्ना तूं आमकां तुजो आदार आनी तुजो सांगात दिताय तेन्ना आमची सर्व गरज तूं सुदारताय आनी अशें आमच्या जिवितांतलें सगळें बुणेंपण भरतें जाता. तर हांगासर आयिल्ल्या ह्या जण एकल्याचेर तुजी कृपेची नदर घाल. तांचे मागणे तूं स्विकार कर, तांचे इरादे तूं मानून घे आनी तांच्या जिवितांत जो आदार ते सोदून ह्या पुंतळाक आयल्यात आनी तुजे समोर ह्या उंड्या रुपार आसतात तुजे समोर रावोनची मागतात तें सगळें तांकां तूं फावो कर. आनी अशें तांच्या जिवितांत तें सगळें बरेंपण तुजें तान वाळचें तें तांकां अनुभव करूंक फावो जावं दी. आनी तांच्या जिवितांत करचें तें सगळें तें फळादीक जावं दी. ताचो फळ तांकां लाभों दी. तांच्या जिवितांत करचें तें केदेंकच निर्फळ जायना जावं दी. ह्या संवसारांत तुजे जतनेचो तुज्या मोगाचो भरपूर अनुभव ताणें अनुभव करूंक तुज्या कृपेद्यान तांकां भर म्हणून हे जेजू आमी तुजे लागीं मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पवित्र नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका आसूं जेजू, होगलाप तुका आसूं जेजू, स्तुती तुका आसूं जेजू, जय जय तुका आसूं जेजू, हर्षित हांव तुका आसूं जेजू, वंदित हांव तुका आसूं जेजू, महिमा तुका आसूं जेजू, आराधन तुका आसूं जेजू, स्तुती तुका आसूं जेजू, वंदन तुका आसूं जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी दिबेर पडया, आराधनाचें गीत गावया. Sacramenta, Sostangnama Karuya, Purvilatya Rupa Bodla, Novioriti Adarya, Salvor Vecha Askat Vishvya, Bavartache Bordivya, Jashe Papa, Tashe Puta, Ulasani Stutizam, Padvi Maima Sasna Sasna Yekastarya Hasita, Tuka Dokancha Spiritan Samasami Navarta. Amen. प्रार्थुया.
येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.